स्टार्ट। नमस्कार, आज आम्ही बंडा पोलीस स्टेशन असा पळय थंय आसा। आज आमच्या एक गावान पंचायतीन आम्ही सांचे गेले तेन्ना एक इन्सिडंट घडलो की आम्ही डॉक्युमेंट चेक करपाक गेले आमची सेक्रेटरी जी आसा मॅडम तिच्याकडे तिच्याकडे डॉक्युमेंट मागले तेन्ना ती आमकां दिवपाक शकली ना आनी तिणेन ऑर्डर दिली क्लार्काक की तो डॉक्युमेंट हाड म्हणून। तेन्ना डॉक्युमेंट सोदता सोदता डॉक्युमेंट ना म्हणून क्लार्कान जे आमचे एक्स जे सेक्रेटरी आसले नितीन बांदोडकर म्हणून की तिणें ताका फोन लायलो आनी ताका विचारलें की बूक वेलाचो खंय का म्हणून। बूक वेला का बूक चोरला तो आमकां खबर ना पूण आमी चोरीचो एक तेजेर एफ आय आर करची म्हणून आमी एक होंडा पोलीस स्टेशन आसा पळय गावडे साहेब तांकां आमी एक निवेदन दिवपाक आमी इनवॉल्व केला आतां आनी सी डी दिल्या जी आमी पंचायतीन काडलेली पळय ती आनी केद्या वक्तार कळ्ळें की तो नितीनान गेला म्हणून आमी मॅडमीक विचारलें की नितीनान कोणतरी रायट आसा की आमच्या पंचायतीचो डॉक्युमेंट ताका व्हरपाक कारण चार्ज तुज्या कडेन आसा इनचार्ज तूं आसा आनी तो हांगासरल्यान ट्रान्सफर जावन गेल्लो आसा तेन्ना हो डॉक्युमेंट ताका व्हरपाक कसो दिलो आनी फॉर्म जो 11 आसा हे सगळे इम्पॉर्टंट सगळे बजट किंवा सगळो फायनान्शियल हिशोब जो आसा तो त्या बुकाचेर आसता आनी तो बूक घेवन तो पळयलो आसा म्हणून आमी हांगा एक कंप्लेन आसा कंप्लेन दिल्ली आसा आनी आमकां पी आयन जे कवडे साहेब आसा तेणें सांगलां की इमिजियट आपूण तेजेर एक्शन घेता आनी आमकां आशा आसा की पुलिसेचेर विश्वास आसा की साहेब जो आसा तो इमिजियट एक्शन घेतलो आनी आमी सगळीं जे आमचे कॉन्टेक्ट नंबर आसा ते आमी दिल्ले आसा आनी आमची अशी मागणी आसा की ताका एरेस्ट करचो कारण अशें तर ही प्रत्येक तर पंचायतीचे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट तर असो कोणी तर घेवन वचूंक लागलो जाल्यार आमचे एडमिनिस्ट्रेशन किंवा ह्यो ज्यो कितें घोटाळे कितें जाल्या पयलीं ते कशे फुडें येतले लोकां फुडल्यान तो एक प्रश्न आसा तेन्ना हेजी सगळ्यांनी नोंद घेवची आनी हो जो आमी कितें पळय मुवमेंट केला हो लोकां खातीर केल्लो आसा आनी त्या खातीर एक कितें तरी शिक्षा जावची हेज्या फुडें हें जावचें न्ही अशें म्हणून आमी एक कंप्लेन दिवपा खातीर पंचायत पुलिसेन आयल्या ती आमी दिल्ली आसा।